म्हादय उदक विवाद प्रकरणान लवादान तिनूय राज्यांची बैठक घेवन ताचेर तोडगो काडात असो आदेश दिल्लो ना. फक्त एक विचार मांडला. ह्या विशयाचेर परती बसका आपयली जाल्यार आपूण बसकेक वचपाक तयार आसा. मात गोंयच्या हिता आड म्हादय प्रश्नाचेर कसलीच तडजोड करचे नात अशें मुखेलमंत्र्यान स्पश्ट केलां. आरडीएक्स खातीर पणजेच्यान सुशील शुक्ला. आमकां जी आमचे पयलींचे एडवोकेट जनरल आनी आतांचे एडिशनल सॉलिसिटर जनरल बाब सुशांत नाटकर्णी हांणी दिल्ल्या माहिती प्रमाणे एक म्हणजे स्पेसिफीक ऑर्डर तशी नासली की तिनूय राज्यांच्या मुख्यमंत्र्यांनी बसून हें करचें अशी अशी ऑर्डर नासली. It was a comment, it was a remark. While discussion. It was a remark, or it would, you could say it was a casual remark. पूण जजाचो remark needs to be respected ह्या भावनेतसून त्या बैठकीक ऑलमोस्ट सगळ्यांचो विरोध आसून सुद्दां हांवें तांकां कन्विन्स केल्लें की आमी शेजारी राज्य, शेजारी राष्ट्रांय न्हय आनी त्यामुळे आमचो संबंद हे भाऊ भाऊ बंदकेचे जसे आसतात तशे आसूंक जाय.